Hi, MC Elias Funds back in action, and this time I'm at Goavelia at the very famous All Saints procession. This is a beautiful procession that happens every year. It's an annual procession of all the saints, and we're going to witness it today. I'm right here, standing in front of the church of St. Andrews, and let's witness this beautiful procession. So before we go ahead, please like, share and subscribe to our YouTube channel. Check it out, guys. So yes friends, we're going to have the procession in a short while from now. While you see on the other side, there's a fair. And we're going to go into the fair after the procession. It is believed that after Rome, Goa is the only place in Asia where the procession of saints takes place. During the Lent season, the Catholic community in Goa solemnly observe various customs and traditional practices. One of them is the penitential procession of saints, which takes place annually at the St. Andrew's Church at Goavelia in Tiswadi. If you visit the village of Goavelia on the 5th Monday in Lent, you can witness this age-old tradition come alive. You get to witness life-size statues of saints taken out in procession throughout the village of Goavelia. Goavelia, formerly known as Goapuri, was a prosperous village. When the Franciscan order made its way to the village in the 17th century during the colonial rule, they realized the need to instill a sense of penance and prayer in the minds of the local people, due to which they started the penitential procession of saints. They wanted to inculcate the habit of good deeds and penance, and to use saints of the church as role models. Initially, when the procession took place, there were around 65 life-size statues of saints, martyrs, queens and kings who had dedicated their life to Christianity and the service of God. The life-size statues were taken out in procession and were carried in palanquins on the shoulders of the palanquin bearers, who are generally villagers. By the end of the 19th century, the number of statues had dwindled down to 31. This tradition begins with the Eucharistic celebration in the afternoon, after which the 31 statues are brought out and lined up near the main door of the church. So my dear friends, let's enjoy the video and let's see how the tradition unfolds in this beautiful village of Goavelia. Survispur तुमचे सवे आसूं आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बगया. सोर पदवीदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सोरानांत असली कुशालकाय तुमकां फावो सांगच्या, तुमची काळजां तो आपल्या उतराक आयती करूं. आमच्या भाग्यवंतांच्या संतांचे देखीन कितें बरें आनी वायट तें समजूंक आनी बापाचे कुशे प्रमाणे चलूंक देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं. फ्रांसिस्कन संस्थेचो धाल द कोट ऑफ आर्म्स खुरीस खुर्साच्या आडव्या पलंगार दोन हात खिळायल्ले आसात, एक जेजूचो आनी एक भाग्यवंत फ्रांसिसाचो. देवाचे उतर जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस घे
आनी म्हजी पातल्याली. नियाळ आमकां सगल्यांक तोरे तोरेचे खुरीस आसात. तुजो खुरीस कसलो? वो कोण तुजो खुरीस? तुज्या खुर्साक वेंग मारूंक तूं तयार आसाय? दुसरी इमाज. बाराशे 9 वर्सां पाप साहेब इनोसेन्सियो तिसरो फ्रांसिस्कन संस्थेक मान्यताय दिता आनी आसिजाचो फ्रांसीस संस्थेचे नेम कायदे आपल्या हातांत घेता. देवाचें उतर. आख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगट करात. नियाळ आसिजाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायद्यांची मान्यताय इनोसेन्स तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता. गरीबसाण, खालतिकाय आनी दुसऱ्यांची सेवा करूंक ही संस्था फुडें सरता. पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आनी तिच्या वडिलांक तूं कसो मान दिता? सांत मिंगेल दाव्या हातांत एक तागडी घेवन तागडेच्या एका ताटांत एक दादलो आनी दुसऱ्या ताटांत एक बायल. उजव्या हातांत तो एक तोरसाद घेवन देंवचाराक तोपता आनी ताका आपल्या पांया पोंदाक मोस दिता. देवाचें उतर. उपरांत स्वर्गार एक झूज सुरू जाली. मिंगेल आपल्या दुतांक घेवन आराचेर झुजलो आनी आर हारवलो आनी तांकां स्वर्गार आनीक जागो उरलो ना. नियाळ सांत मिगेल देंवचारा आड झुजलो आनी आमकांय तेंच करूंक आपयता. शेवटाक आमची सगल्यांची न्हीद जातली म्हूण आमकां भाग्यवंत मिगेल उगडास करता. चवथी इमाज. भाग्यवंत कार्दियाल बोआवेंतुरा उजव्या हातांत एक लिखणी घेवन आनी दाव्या हातांत एक कोंकें. तो व्हडलो बरयणार आनी 2 विद्वान आनी शेळ्याच्या मोगान पडलेलो एक बरो गवळी. देवाचें उतर. हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ एक बरो गवळी आपल्या शेळयांक नांवान वळखता. ताका तांचो हुस्को आसता. जेजू तुज्या गवळ्याची काळजां तुज्या आनी शेळयांच्या मोगान पेटय. पांचवी इमाज. बाराशे 12 वर्सां भाग्यवंत क्लारान आसिजाच्या फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत बदललें आनी ही मोटवाशीण फ्रांसिस्कान बायलांचे संस्थेची घोडणात जाली. देवाचें उतर. हांव पृथ्वीचेर उसो पेटोवंक आयला आनी तो पेटलोलो पळोवंक हांव आशेतां. नियाळ सांता क्लाराच्या काळजांत देवाच्या मोगाचें आकटें पेटलें
आनी जेजू खातीर तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. जेजू, तुज्या मोगान आमचें काळीज पेटय. सोवी मास. भाग्यवंत लुसियो आनी दोना बोनाक घेवन आसिजाचो फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द घडटा आनी ह्या ऑर्दीचे नेम कायदे आनी आंगवस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन फ्रांसिस्कान म्हूण भावात्या मोदें भितर ती सोदतात. देवाचे उतर. पूण तुमी देवान विंचून काडलेलें कुळ. तुम्ही त्याच देवारायाचे याज्ञिक. तुम्ही देवाची सेवेक संस्कारलेलें राष्ट्र. नियाळ. फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द लौकिकांची ऑर्द. देवाची आनी मनशाची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यांत. सातवी मास. भाग्यवंत पास्क्वाल बेलोन पवित्र संस्कारा उचेर दिमी घालून मागणे करता. ह्या खेरीत देवस्थाना वरवीं तो व्हड भाग्यवंत जावंक पावलो. देखून ताका पवित्र संस्काराचो भाग्यवंत म्हणटात आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेड्यांची चाकरी केली देखून ताका गवड्यांचो भाग्यवंत म्हणटात. देवाचे उतर. हांव स्वर्गांत तावन देंवलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता ती सासणांक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मास. नियाळ. पवित्र साक्रामेंतांत आमकां जिवो जेजू भेटटा. जेजूक भेटूंक तूं तयार आसाय? ह्या जेजूचेर तूं सोत मानताय? उंड्या रुपान जिवो देव हें आमी विसरचे न्हय. आठवी मास. भाग्यवंत रोसा de Viterbo. दाव्या हातांत कुर्सार मेलोल्या जेजूचो कुरीस आनी उजव्या हातांत पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराचें आयदन ती घेवन आसा. देवाचे उतर. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताची सोवे सासण्याचें जिवीत आसा आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां पुनर्जिवत करतलो. नियाळ. खुर्सार मरून आमची सोडवण केलेलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारांत मेळटा आनी आमचें जेवण जाता. खऱ्या भावार्थान तूं ताका शेवताय? णववी मार्च. भाग्यवंत रॉक आपल्या हातांत एक बोडी आनी बोडयेक उमकळटलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी
एक सुणें आसा तें ताचे भोंवडेन ताका राखता. तो पिडेवंताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कश्टवतल्यांक इलाज तो दितालो. देखून ताका पिडेवंतांचो आनी वैजांचो आस्कारी म्हणटात. देवाचे उतर, जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां खरें सांगतां. नियाळ आमचे मदें जायतीं भावां भयणी पिडेक सांपडलेलीं आसात. थोडीं भोव कश्टवतात. तांचे सवें म्हजो हुस्को आसा काय? 10वी मार्च. भाग्यवंत इजाबेल पुर्तुगालाची राणी आपल्या पालवांत फुलां गुटलावन दिश्टी पडटा. दुबळ्यांचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वांटूंक वेताली. एक दीस आवचीत पातशायेन पळयलें आनी पातशाय ती कितें घेवन वेता ती पळोवंक गेल्यार पालवान दुबळ्यांक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जालीं. देवाचे उतर, आनी पोरशेक पळोवन जेजू चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ भावा भयणीच्या कश्टा मुखार आमचें काळीज खरेंच चुरचुरता काय? देवान आमकां जायतें दिलां तें आमी गरजेवंतांकूय दिवंक आमकां मोन आसा काय? 11वी मास. भाग्यवंत इजाबेल हंगरीची राणी आपल्या माथांत घालून हाडलेलो उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिच्या फुडल्यान दिमेर पडटा. दुबळ्याची सेवा तिणें केली. तांच्या पोटाची तिणें भूक मारली. देवाचे उतर, कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवूंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवूंक दिलें. नियाळ जेजू आमकां ल्हान धाकट्या सवें दिश्टी पडटा. दुसऱ्याचे सेवेक आयती जावया. 12वी मास. पुर्तुगालाचो भाग्यवंतांतून आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळोक जेजू. बाळकाच्या एका हातांत संवसाराचो गुळो आनी दुसऱ्या हातांची 2 बोटां गुळ्या वाटेन दिश्टी पडटात. भाग्यवंताच्या उजव्या हातांत एक खुरीस आसा. देवाचे उतर, पयलीं सोद राज देवाचें आनी उपरांत तुमकां सगलें मेळटलें. नियाळ आमकां सगल्यांक सांतांतून खूब आवडटा. आमी ताचे विणवणेन जायते उपकार मागता. सांडलेल्यो वस्तू मेळूंक आमी ताचे लागीं खेरीत मागलां. सायबा, आमचे भावार्थ्याचें जिवीत सांडलां तें परत दी म्हूण मागुया. 13वी मास.
भाग्यवंत कार्दियाल पेद्रू दामियो एका हातांत लिखणी आनी दुसऱ्या हातांत बेटकाटी घेवन आसा. बिस्माचो अधिकार शेड्यांचे खालते चाकरेन केल्लो. जो उतरान तसो बरोवपान आपल्या शेड्यांक चलयता आनी चोरयता. देवाचे उतर, म्हाका आनिकूय शेळयो आसात, तांकांय हांवें म्हज्या हिणांत हाडूंक जाय. नियाळ जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी आमचो एकलोच सोडवणदार. ह्या सोडवणदाराचेर तूं भात येताय. तुजें जिवीत ताच्या हातांत घाल. 14वी माज. भाग्यवंत बेर्नाद उजव्या हातांत कुरीस आनी दाव्या हातांत एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचे उतर, भाग्योन पावलू शिकयता. जुदेर दोर खुणां मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात. पूण आमी पोरगोटाव तो खुर्सार किडायलोलो क्रिस्त. नियाळ खुर्सार किडायलोलो क्रिस्त पुनर्जिवंत जेजू नव्या जिविताची जोर. हे नवें जिवीत तूं जियेताय. 15वी मास. भाग्यवंत लुईस फ्रांसाचो राजा उजव्या हातांत तलवार आनी दाव्या हातांत एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचे उतर, भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात. नियाळ सांत लुईस राजा आसलो खरो, पूण ताणें गरिबांचो खूब हुस्को धरलो आनी तांकां भावपणाच्या मोगान लेखली. आमच्यान आमच्या गोराब्या पासत कितें करूंक जाता गाय. 16वी मास. नागासाकी जपानाचो मार्तीर भाग्यवंत फिलिप ताच्या उजव्या हातांत एक बडी आनी दाव्या हातांत एक उक्तें पुस्तक घेवन तो दिश्टी पडटा. देवाचे उतर, म्हणटोच जी कोण देवाचे कुशे परमणे सोंसतात तांणी बरें तें करीत रावचें आनी आपलो जीव आपल्या रोसणाराच्या हातांत घालचो. नियाळ तुज्या क्रिस्ती भावार्था खातीर तूं कितें करूंक तयार आसाय. 17वी मास. भाग्यवंत इनेज आसिसीची दोनूय हातांनी बाळका जेजूक विंगून आसा. तिणें ल्हानपणांतूच आपलें आख्खें जिवीत जेजूक भेटयलें. देवाचे उतर, तुमी म्हजी सवय रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका कोडू जातल्यो. जेजू मेवला ताका सोडवण मेवली
ताका आनीक कोणाचीच गरज ना. 18वी इमास. भाग्यवंत रोसा de Lima आपले दोनूय हात उगडून मागणे करतना दिश्टी पडटा. देवाचें उतर थांबून आसतना मागणें केलात म्हूण भाग्यवंत पावलू उलो करता. नियाळ मागणे आनी वावर भाग्यवंतपणाचे दोन पाकटे. भाग्यवंतीचे ओंठ मागण्याची खुणा आनी तिचे हात वावराच्यो खुणा. 19वी इमास. भाग्यवंत फ्रांसीस आनी दोमिंगूस एकामेकाक वेंग मारून भेटतात. देवाचें उतर जेजू म्हणटा दुसऱ्या पासत आपलो जीव पर्यंत दिवंक तयार आसा ताचे व्हडली इश्टागतीची दुसरी खुणा ना. नियाळ सांत दोमिंगाक सायबीण मायचें दर्शन मेळ्ळें आनी तिणें ताका 13 रोजार करूंक शिकयलो. आमच्या गोराब्यांनी तेरसाच्या मागण्यांक आमी फावो ती सुवात दिवया. 20वी मार्च. फ्रांसिस्कान संस्थेची राणी निश्कळोंक आंकवार मारिया आपल्या दोनूय हातांनी बाळका जेजूक घेवन ती आसा. बाळकाच्या हातांत एक लांब खुरीस आसा आनी तो त्या खुर्साच्या तोंकान सेरपेंतीचे बोडूक तोपता. देवाचें उतर तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मानकाय घालतलो आनी ती आपल्या पांयां तोडा सेरपेतीक मुणगे देंवचाराक मस्ती दिली. नियाळ फ्रांसिस्कान संस्थेचे राणये आमचे पासत माग. 21वी मार्च. कांट्यांचो मुकुट आनी जांबळ्या गावलें घालून आमकां जेजू दिश्टी पडटा. देवाचें उतर पळयात म्हाका ताचो कसलोच कुन्यांव मेळना. तो कांट्यांचो मुकुट आनी जांबळे आंगडे घालून जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें पळयात हो आसा तो मनीस. नियाळ पिलात निरअपराधी जेजूचेर मोर्नाचें फॉर्मोण मारता आनी ताका दुस्मानाच्या हातांत घालता. निरअपराधी जेजू म्हजे आनी तुजे पासत सोंसता. 22वी मार्च. खुर्सार खिळायलोलो जेजू आपलो उजवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिस्काक वेंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या खुर्साक वेंग मारता.
कितलेय कोश्ट पडल्यार पडूं जेजू बरोबर मरूंक तो रुजू आसा. देवाचें उतर. जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान ये. नियाळ. फ्रांसीस मागणें करता आसतना खुर्सा वेलो जेजू फ्रांसिस्का लागीं उलयता. आमी मागणें करता तेन्ना जेजूक आमचे लागीं उलोवंक दिवया. 23वी मार्च. Bagiont João de Capistrano. ताका जुआंव शुभ वर्तमानकार म्हणटात. एक लौकीक कसो आदवोगाद तो, पूण ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी 1420 वर्सां तो पाद्री जालो. देवाच्या उतराचो ओकोंड परगटणार तो जालो. देवाचें उतर. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन उरना. नियाळ. देव आपल्या मोळ्यांत वावरूंक आमकां केन्नाय आपयता. थोड्यांक ल्हानूच आसतना जाल्यार थोड्यांक तरणाटे कशे आनी थोड्यांक मदले पिरायेर. जेजूचें आपोवणें स्विकारूंक आसाय तूं तयार? 24वी मास. बागिवंत मारिया मागदलेना. एका काळार ती एक पातकीण आसली. आपल्या दोळे स्वर्गार उबारून दिमेर पडलोली ती दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. मारिया, म्हज्या भावाची वच आनी तांकां अशें सांग. म्हज्या आनी तुमच्या बाबाची, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाची हांव सोडून वेता. नियाळ. जोरी मारिया मागदलेनाक पातकी म्हूण लेखताले, तरी पुनर्जिवंत जेजूक तिणें पयलो पळयलो आनी सगल्यांक परगटलें. कितली आमी पातकी जावं, आमच्यान देवाचो वावर करूंक जाता. 25वी मास. दुखेस्त आवय दुकां बरीत. तिच्या ओड्यांत 7 बाले तोपलोली मास आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयतात. देवाचें उतर. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतेली. नियाळ. भोव दुखेस्त माई, देवा बापाचे मोगाचे धुवे पळे तुज्या पुताचे कुडीचे घाय आनी आमा पापयां पासत विनोद कर. 26वी मास. भाग्यवंत आंजेला मेरिची, उर्सुलायन संस्थेची घडणार. तिच्या फुड्यांत एक पुस्तक आसा आनी खुर्सार खिडायलेल्या जेजूची मास. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोंपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो. तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो. देवाचें उतर. तुजें उदर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. सगल्या काळजान
तुजो उपकार मागता. नियाळ फकत जेजूच्याच नांवान मनशांक सोडवण फावो जाता. जेजूच्या हातान तुजें जिवीत घालूंक भियेनाकाय. जेजू दाखयता तो रस्तो धर. 27वी इमाज. भाग्यवंत आंद्रे हे आमचे फिरगोजेचो आस्कारी. ताच्या फुडल्यान एक खुरीस आसा. खुर्सार बांदून ताका मारलोलो. देवाचे उतर. गालिलियाच्या दर्याचे देगेर चलतना ताणें दोगा भावांक पेद्रू म्हणटात तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यान पांगेर मारताले ते देखले. जेजून तांकां म्हळें, म्हजे पाटल्यान यात, आनी ते ताचे पाटल्यान गेले. नियाळ पातक सोडून जेजूच्या एकवटान जिवंक भाग्यवंत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. 28वी इमाज. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर. ताच्या एका हातांत एक खुरीस आसा आनी उजव्या हातांत एक बोडी आसा. तो सगळ्या मिसावांचो आस्कारी. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा, सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. नियाळ सान फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो सायब. जेजूचो मोग देसां देसांनी वांटूंक आपलो जीव करचिलो. तूं जेजू पासत कितें करूंक तयार आसाय? 29वी इमाज. भाग्यवंत पेद्रू एका हातांत शुभ वर्तमानाचें पुस्तक आनी दुसऱ्या हातांत चाव्यो. तो जेजून विचून काडलेलो जेजूचो लागशिल्लो शीस. देवाचे उतर. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरून एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. नियाळ जेजून आपली सोबा आपणे विचून काडलेल्या धर्मीक वडिलाचेर बांदल्या. हांव आमच्या पाप सायबाक बिस्पाक फिगोर्जीच्या विगारांक पवित्र सभेच्या शिकवणेक फावो तो मान दिता. 30वी इमाज. भाग्यवंत जुसेवास. दाव्या हातांत खुरीस आसा आनी बिस्पाचे कोंके आनी तोप मायट सोकला दिसती पडटात. देवाचे उतर. जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकर जावचो. नियाळ भाग्यवंत सुजेवाजान मान पदवी नाकारली आनी सगल्यांची सेवा केली.
श्रीलंकेन कथोलिक धर्म जिवंक जेन्ना जायती आगवड आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कथोलिक धर्म सांबाळ्ळो. 31वी मास. आसिसाचो बागेवन फ्रांसीस दिमेर पडून कुसार किडायलोल्या जेजूक पळयता. देवाचे उतर शुभ वर्तमान हाडटा त्या आशिर्वादान म्हाका वांटो मेळचे खातीर शुभ वर्तमान विस्तारचे पासत हांव सगल्यांक सगट जालो. नियाळ जेजू मोगाच्या आकट्या आमची लासूंदी काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. फ्रांसिसा भाशेन आमचीं काळजां जेजूच्या मोगान लासूंदी. द वेल ऑफ वेरोनिका. शेवटाक द वेल ऑफ वेरोनिका भायर सोदता. हें चित्र घेवन ह्या पुरसांवांक सुरवात जाल्ली. ह्या पायनेलाचेर जेजूच्या मुखामळाचें चित्र आसा. वेरोनिकान जेजूचें गायाळ जाल्लें मुखामळ पुसलें आनी जेजून आपलो रूपकार त्या रुमाळाचेर शापून दिलो. हें चित्र भोव पवित्र. जेजू आमकां ताचेर दिश्टी पडटा. ह्या पिराचिताच्या काळांत आमी जेजूचें मुखामळ पळोवंक आशेवंक जाय आनी तो दाखयता ती वाट आमी चलोवंक जाय. भावार्थान आनी भरवशाचें पावलां मारून ह्या पुरसावांत ह्या वेळार आमी वांटो घेवया. Hi, Uncle. Hi, how are you? Nice to see you. So yes, as I said, it's been a beautiful All Saints procession, and yeah, now the saints are going to march all the way through the village of Govelia towards the old highway and proceeding all the way around back to the church from the other side. So we're going to walk along that pathway and witness this beautiful procession. We have stalls on both sides, fair. How was the Yeah, it was nice. entry? Feeling blessed. Okay. See the vast queues we have. Vast queues, and we have a lot of stuff for sale. No problem. Check this out.
best part about this procession is we have devotees from all walks of life, all faiths, all religions, Muslims, Hindus, other religions, everyone participating in this procession. I think we'll also go in here. Stand behind me, yeah. São Pedro, the first pope. Cables there. There's cables here, so you take care. And I have my dear friend Rosario Estebero in action. I think we will attack this stall. Yeah. Can go and stand ahead there. We have Saint Francis Xavier right behind us, and we are going under Saint Francis Xavier together. Wait, people will stop, no? Hey, how are you? Good to see you, Mr. Inacio and family. Huh. Come. Auntie, very YouTube, YouTube.
आंटी हां ना आम्ही जाऊ मागीर येता आम्ही आणि आमकां पेडणी पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरी कृपे बरली सगळेच पौशदायचा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पोचेसू भाग्यवन बरे देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरी कृपे बरली सगळेच पौशदायचा देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूजेसू भाग्यवन मरे देवाचे माई आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन करून चड गरज आसतलें शारांत गोरवाच्या गोट्यान मोनजाती मोदें पोरसून जाले आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव for YouTube. तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायसायज आमकां दी आनी आमकां कांय पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो मुखेलो भाग्यवन बरे देवाची माय आमच्या खातीर कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार समान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो मुखेलो भाग्यवन बरे देवाची माय आमच्या खातीर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार समान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो सदो आणि सदो तुझा मुखेलो Holy Mary, Mother of God, देवाची pray माय for us sinners, now and at the hour of our death. आता आणि Amen. आमच्या मरणाच्या समान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आणि सदो तुजो मुखेलो Them sir. Ah. Eu.
Well, this is the point where they turn in to the other side. We are at this place in Gorvalya called Sojikoden. Are, come. So we are on our journey back to the church. Quite fast speed, huh? Water. Take water. Thank you. Good service. Water for all provided here. तुझी स्वर्गात जाता तुझी संसारांचा आमचं स्फोटविनाशाय संसारी आणि आम्ही आमची चुकलेल्या गोष्टीचा देवाची माई आम्हाला हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्वर तुझे दयांचा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुच्छेसो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हाला हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्वर तुझे दयांचा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुच्छेसो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हाला हाती विनंती कर. दुसरं मिस्टर पिलाताच्या राज आंगणात स्वामी जेजू ख्रिस्ताक एका खांब्यात बांधलो
आणि 5,000 वयर ताकाचेर बोंड मारले. भाग्यवत मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे तुपे सगळे सगळे स्पोर्टदाय आसा उस्तरामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुढचे भाग्यवत बरे देवाचे माई आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे तुपे बोलले सगळे स्पोर्टदाय आसा उस्तरामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुढचे भाग्यवत मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार उस्तरामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुढचे भाग्यवत मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे तुपे बोलले आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे तुपे बोलले सर्वे स्पोर्टदाय आसा उस्तरामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुढचे भाग्यवत मरे. तिसरो मिस्तेर स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्यांचो मुकुट घालो. आमचे बाप्पा स्वर्गींचा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज संकाय तुझे खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच्या संतांनी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट तुझे काय आसा दुसऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट तुझे काय आसा दुसऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट तुझे काय आसा दुसऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट तुझे काय आसा दुसऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि तुझा पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट तुझे काय आसा दुसऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सर्वे स्पोर्ट तुझे काय आसा उस्तऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझो पुजेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट तुझे
देवाचें उतर कितें सांगता ताचेर आसल्यार बरें. सर्विसपूर No, now they तुमची would allow. सगळे आसूं. For whom you wanted to put? मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एक व्हड कुशलकायेची खबर. In the beautiful procession, and now we've come to have gobi Manchurian. This mostly you give a thumbs up, no? Tasty, tasty. Nothing. Take bite. What? Take a bite. So my dear friends, I hope you enjoyed the penitential procession of all the saints. We really had a wonderful time, and it was a real divine experience being a part of this procession. And did you enjoy? Yes, enjoyed, and I'm feeling blessed too with all the saints and their blessings. Hoping a fruitful Lenten season for all of you all, and let us celebrate the resurrection of the Lord together. So my dear friends, please do not forget to like Share. and subscribe to my YouTube channel, and also do hit the bell icon for more updates. See you all, and we're doing another video very soon on the fair. We will especially come for the fair, and we'll check it out one day personally. See you all, and if you have the time to visit, I think it's the entire week, so do visit. See you all. Bye. Bye-bye. Yes guys, and it's raining for the first time for this procession. A lot of rain, thunder, lightning, people running helter-skelter. The roads are empty.